नीट पेपर फुटियाच्या आंदोलनात फ्री उमर खालिदाचे तक्ते दिशिल्ल्या प्रकरणात प्रशासनान नेटान चौकशी करची। काँग्रेस आणि आपाचे फाटबळ आशिल्ल्या या आंदोलनाचेर दोनूय पक्षांनी आपली भूमिका जाहीरपणान स्पष्ट करची अशी मागणी भाजपाचे आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळकर हांणी केल्या। अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी बेगोबेग मान्य जावंक ना जाल्यार गोंयभर तीव्र आंदोलन करपाची शिटकावणी उठाव संघटनेन दिल्या। 23 वर्सां प्रतीक्षा करू नये असो न्याय मेळोवंक नाशिल्ल्याचो आरोप करीत सरकारान ह्या विशया फाटल्यान कसलो तरी अजेंडा लिपयला असो दावो केला। हेच फाटभुंयेर 13 ऑगस्टाक पणजे आझाद मैदानाचेर महाआंदोलनाचें आयोजन केलां। ह्या आंदोलनात व्हड संख्येन लोकांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन उठाव संघटनेन केलां। E20 पेट्रोलाच्या वापरावेल्यान आम आदमी पक्षान गोंयांत आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या। E20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक शकता तशेंच इंजिनातूय इबाड जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचो दावो करीत हे विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक पत्र धाडून भूमिका स्पश्ट करपाची मागणी केल्या। गाडयांचें लुकसाण जालें जाल्यार लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी आपान केल्या। मजगतीं आतां E20 जनता पार्टी म्हणून नवी पार्टी तयार जाले। हे पार्टीन इंस्टाग्रामाचेर खवदळ घाला। गोंयचे आदले मुखेल नगर नियोजक राजेश नायक हांका दक्षता खात्यान दिल्ल्या क्लीन चिटाक आतां उच्च न्यायालयान आव्हान दिलां। कलम 17(2) खाला शुल्काचे कमी मोलाक लागून राज्याचे तिजोरेक सुमार 60 कोटी रुपयांचे लुकसाण जाला असो आरोप ह्या प्रकरणात केला। ह्या प्रकरणात कसलीच पुराय चौकशी करिनासतना क्लीन चिट दिल्ल्याचो दावो याचिकादारान केलो आणि न्यायालयाच्या आदेशाचो चुकीचो अर्थ लायिल्ल्याचो आरोप केलो। हे फाटभुंयेर मुंबय उच्च न्यायालयान राजेश नायक दक्षता खात्याचो संचालक आणि सरकाराक नोटीस जारी केल्या। संबंधित अधिकाऱ्यांविशीं जापो न्यायालयात सादर करपाचे निर्देश दिल्यात। फॉर्म्युला 4 रेसीच्या वीज बिलाचेर 2 कोटी रुपया माफ करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला काय ना हाची पयली पुष्टी केल्या उपरांतूच हे विशीं टिप्पणी करतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगले। सरकारांतलो दरेक निर्णय आपूण घेना, काय म्हत्वाचे निर्णय घेवपाक उच्च पातळीची समिती आसा, मात हांव ते समितीचो वांगडी ना, देखून संबंधित निर्णया संबंधी चौकशी केल्या उपरांतूच आपूण प्रतिक्रिया दितलो अशें ढवळीकरान स्पश्ट केलें। आमदार विरेश बोरकारान सील केल्ल्या आरजीपीचे कार्यालय अजय खोलकर आनी ताच्या वांगड्यांनी परतून उगडले। आमदार विरेश बोरकारान केल्ले दावे मनोज परब गटाच्या वांगड्यांनी न्हयकारले। पक्षाच्या कार्यालयात कोणाक प्रवेश करपाक निर्बंध नाशिल्ल्याचे स्पश्ट करीत आमदाराच्या आरोपात तथ्य नाशिल्ल्याचो दावो केलो। मजगतीं ऑफिसांत आशिल्ल्यो फायली खोलकर आनी ताच्या वांगड्यांनी पिशवेंत भरून दिल्यो। कोलवे नुस्तेमारांच्या जाळ्याक हंगामाच्या पयल्या दिसा बंपर सोलर सुंगटां लागलीं। सध्या फक्त ल्हान बोटींनी दर्यांत नुस्तें काडपाक सुरवात केल्या अशें नुस्तेकार जोसेफ सिल्वान सांगलें। 1 ऑगस्ट उपरांत व्हडल्यो बोटी घेवन दर्यांत नुस्तें काडपाक सुरू करतले। सध्या हवामान अनुकूल आशिल्ल्यान अंदूचो नुस्तेमारी हंगाम बरो आनी समाधानकारक आसतलो असो विश्वास नुस्तेकारांनी उक्तायला। पणजे पुलीस स्टेशनाकडेन आशिल्ल्या मॅन होलाचेर घाल्ली लादी अर्दी मोडिल्ल्यान सुरक्षेचो प्रश्न निर्माण जाला। फुटपाथावेल्यान वचपी लोकांचो पांय भितर अडकून अपघात जावपाची शक्यताय आसा। पणजे महापालिकेन ह्या विशयाचेर आडनदर केल्ल्याचें दिसून येता। वायट घडणूक घडच्या पयलीं संबंधीत प्रशासनान ह्या प्रकाराची दखल घेवची अशी मागणी रोलंड मार्टिन्स हांणी केल्या। राज्यात पावसाचो नेट कायम रावलो जाल्यार फुडल्या सप्तकां भितर साळावले धरण ओव्हरफ्लो जावपाची शक्यताय आसा अशी माहिती पेयजल मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली। तशेंच अंदू गोंयांत उदकाचो उणाव जावचो ना असो विश्वासूय तांणी उक्तायलो। दिवचल शहरातल्या सरवणच्या गोकुळवाडा वाठारात लोकवस्ती लागीं परत गव्यांची दहशत वाडल्या। लोकवस्ती लागीं कळपान भोंवपी ह्या गव्यांक लागून लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। बागायतींनी गव्यांची पावलां लेगीत दिसून आयल्या।
फाटल्या कांय दिसाच्यान दिसा उजवाडे हे गवे गोकुळवाडा वाठारांत भोंवतना नदरेक पडटात. किमान 10 ते 12 गव्यांचो कळप आसा. हे गवे केळी, कवाथी आनी हेर बागायती पिकांची नासधूस करतात अशें कांय थळाव्यांनी सांगलां. राना खात्यान ह्या गव्यांक धरून तांकां अभयारण्यासारखे संरक्षीत सुवातेचेर सोडची अशी मागणी थळाव्या बागायतदारांनी केल्या. मोर्चा हाडून काम जायना. विरोधी पक्ष फक्त उदरगतीच्या नांवान मोर्चा काडून राजकारण करतात अशी खर टिका मंत्री तशेंच आमदार रमेश तवडकारान विरोधकांचेर केल्या. पावस लागीं पावतकीच जायते बेबे आवाज करपाक लागतात. तशेंच सध्या विरोधकांचें सुरू आसा. मात ह्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष दिनासतना उदरगतीचें काम चालूच दवरलां अशें तवडकार काणकोणच्या नुस्तें बाजार प्रकल्पाच्या उक्तावणा वेळार उलयतालो. काणकोणां सुरू आशिल्ली उदरगतीची कामां पळोवपा खातीर विरोधकांनी दोळ्यार बांदिल्ली पट्टी काडपाची गरज आसा अशें दक्षिण गोंय जिल्लो वांगडी अजय लोलयेकाराचें म्हणणें. राज्यातले 9,668 शेतकार सुमार 17,186 हेक्टर जमनीचेर सैमीक पद्दत वापरून शेतां रोयतात अशें केंद्रीय शेतकी राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी राज्यसभेतल्या लेखी प्रश्नांक दिल्ल्या जापेंतल्यान ही बाब मुखार आयल्या. गोंया सयत देशभरांचे शेतकार राष्ट्रीय सैमीक मिशना अंतर्गत शेतां करतात. तांच्या खातीर केंद्र सरकारान सुमार 44 लाखांचे तर पारंपारीक शेतकी उदरगत येवजणे अंतर्गत शेतां करपा खातीर 12.39 कोटींची आर्थीक मजत 2024-25 आनी 2025-26 ह्या 2 वर्सां खातीर निश्चित केल्ली. सांगे शेळपे 25 जुलयाक विजेचो खांब बदलतना उच्च दाब्याच्या वायरीक स्पर्श जाल्ल्यान एका कामगाराक शॉक लागून जागेरूच मरण आयिल्लें. तशेंच हेर 2 जाण गंभीर जखमी जाल्ले. हे फाटभुंयेर मंत्री तशेंच थळावे आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या प्रकाराविशीं खोलायन चवकशी करून दोशींचेर खर कारवाय करची अशी मागणी वीज खात्या कडेन केली. उपरांत ह्या प्रकरणा खाला वीज खात्याच्या कनिश्ठ अभियंत्या सयत कंत्राटदाराचेर पुलीस स्टेशनात गुन्यांव दाखल केला. मेल्या म्हायती प्रमाण कनिश्ठ अभियंत्याचे निश्काळजीपणाक लागून ही घडणूक घडली अशी माहिती पुलीस तपासा उपरांत मुखार आयल्या. भारतातल्या टॉप मुख्यमंत्र्यांकडेन कोट्यांनी रुपयांची मालमत्ता आसा. फाटल्या वेंचणुके वेळार एफिडेव्हिट दाखल केल्ले. मेल्या म्हायती प्रमाण 31 मदल्या 14 जाणांचेर म्हळ्यारूच 45% मुख्यमंत्र्यां आड क्रिमिनल केशी नोंद आसात खंय. ही सगळी म्हायती एडीआर एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्सच्या रिपोर्टा वरवीं उक्ताडार आयल्या. आदलो राष्ट्रपती आनी नामनेचे शास्त्रज्ञ डॉक्टर अब्दुल कलाम हांचो भारताच्या अंतरिक्ष आनी क्षेपणास्त्र विकास कार्यावळींनी म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. डॉक्टर अब्दुल कलाम हांकां भारताचो क्षेपणास्त्र मनीस अशें म्हणटात. 2015 वर्सा 27 जुलय दिसा तांकां मरण आयलें. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्लान सोमार दिसाक भारतरत्न डॉक्टर अब्दुल कलाम हांकां तांच्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपली. डॉक्टर अब्दुल कलाम हे विकसीत आत्मनिर्भर आनी घटमूट भारता खातीर एक दृश्टिकोन बाळगिल्ले मनीस आशिल्ले. अयोध्या राम मंदिरात आता भक्तां खातीर दर्शनाची नवी व्यवस्था लागू केल्यात. आता 5 वेगवेगळ्या रांगेंतल्यान दर्शन जातले. हातूंत गर्देचेर नियंत्रण मेळोवपाक बरें पडटलें. देवळांत भितर प्रवेश करपाक एक दार आनी भायर सरपाक दुसऱ्या वटेन व्यवस्था केल्ल्याचें कळटा. ह्या वेवस्थे फाटलो हेत एकूच, दरेका भक्ताक देवाचें योग्य आनी रितसर दर्शन मेळचें. 7 जूनाक जाल्ल्या देणगी चोरी प्रकरणा उपरांत देवळांत साबार बदल केल्ले आसात. पुण्यात घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राष्ट्रीय महामार्ग 61चेर मालशेज घाटाच्या करंजळे वाठारांत रस्तो कचला. देखून फुडल्या आदेशा मेरेन हो हायवे येरादारी खातीर पुरायपणान बंद दवरला. मजगतीं मुंबय वचपा खातीर पर्यायी मार्ग सुचयिल्ल्याचें कळटा. ते भायर नागरिकांक सरकाराच्या निर्देशाचें पालन करून वावड्यांचेर विश्वास न दवरपाचोय सल्लो दिला. वाहन चलयतना लेगीत सादुरकाय बाळगुपाची सुचोवणी प्रवाशांक दिल्या. आसामात सध्या हुंवार आयिल्ल्यान परिस्थिती बिकट जाल्या. लोकजीण पुरायन विस्कळीत जाल्ल्या लोकांचे बरेच हाल जाल्यात. ह्या हुंवार परिस्थितीक लागून 68 जाणांक आतां मेरेन मरण आयिल्ल्याचें कळटा. आसामाच्या 5 जिल्ल्यांनी 5.24 लाख परस मायज लोकांक फटको बसला. चरायदेव, शिवसागर, जोरहाट ह्या जिल्ल्यांनी सगळ्यात चड फटको बसला. एनडीआरएफ, एसडीआरएफ आनी थळावे बचाव कार्य पंगड सध्या वेगवेगळ्या सुवातींनी तैनात आसात. नेटानंद संघर्षांत सध्या मजत कार्य सुरू आसा. इतलेंच न्हय जाल्यार ह्या हुंवार परिस्थितीक लागून खंय तरी जनावरांचोय जीव धोक्यात सांपडला. देशाच्या तरणाट्यांनी नीट पेपर लीक संदर्भात शिक्षण मंत्र्यान आंदोलन केले उपरांत धर्मेंद्र प्रधानाक राजीनामो दिवचो पडलो. आता E20चेर आवाज उठयलो जाल्यार सरकाराक नमते घेवचेच पडटले असो दावो आम आदमी पार्टीचो राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवालान केला. देखून ह्याच फाटभुंयेर ऑगस्टाक नॅशनल टावन हॉल अगेन्स्ट E20चें आयोजन केल्ल्याचें तांणी कळीत केलां.
सर्वोच्च न्यायालयान विद्यार्थ्यांच्या आंदोलना मजगती जाल्ल्या लाठीचार्जाविषयी व्हड टिप्पणी दिल्या. फक्त एक आंदोलन केल्यार लाठीचार्ज करपाची गरज नाशिल्ल्याचे सर्वोच्च न्यायालयान विधान केलां. इतलेंच न्हय, AK-47 लेगीत उपेग करप बरोबर नाशिल्ल्याचे भारताचे मुखेल न्यायाधीश सूर्यकांत हांणी सांगलें. देखून ह्या पुराय प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जावपाकूच जाय अशें तांणी स्पश्ट केलां. फास्ट्रॅक कोर्टात जावपाक आशिल्ल्या सुनावणेच्या पयल्याच दिसा सीबीआयचो आदवोगाद येवंक ना. सोमारा सुनावणेक आदवोगाद हाजीर रावंक नाशिल्ल्यान सुनावणी स्थगीत केली. सुनावणेत कसलेच त्रास जावचे न्हय म्हूण नीट पेपर लीक प्रकरणा बाबतीत एक पब्लीक प्रॉसिक्युटर नियुक्त करपाक सांगला. देखून आतां फुडली सुनावणी केन्ना तें अजून कळोंक ना. नीट पेपर लीक प्रकरणा उपरांत विद्यार्थ्यांनी केल्ल्या आंदोलनाक लागून आदले शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानाक आपल्या मंत्रीपदाचो राजीनामा दिवचो पडलो. मात तितले सगळे जावन लेगीत निमाण्या कडेन सध्या सुरू आशिल्ल्या संसदेच्या अधिवेशनात सामील जावपा खातीर आयल्या उपरांत संसदेच्या भायर एनडीएच्या सांसदांनी पाक घालून ह्या धर्मेंद्र प्रधानाक येवकार दिलो. तांच्या कारकिर्दीत नीट पेपर लीक सारखे भयंकर प्रकरण उक्ताडार येवन साबार विद्यार्थ्यांचो जीव लेगीत वगडायलो. ताची जापसालदारकी तर सोडाच, ह्या संसदेचे वांगडी कांयच जावंक नाशिल्ल्या वरी अशा मनशाक हांसून परबी भेटयत येवकार दितात हे कितले योग्य काय? फाटल्या सप्तकाच्या शेवटा मेरेन संवसारीक कच्च्या तेलाचे दर सुमार 6% देंवले. अमेरिका आनी इराणाच्या लष्करी हमल्या मदीं सध्या हे तेलाचे दर देंवले. देखून आता आंतरराष्ट्रीय बेंचमार्क ब्रेंट कच्च्या तेलाचे दर 6.1% देऊन $90.87 प्रति बॅरल जाला. जाल्यार वेस्ट टेक्सास इंटरमिडिएट कच्च्या तेलाचे दर 5.8% देऊन $84.14 प्रति बॅरल मेळटात अशें कळटा. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आणि इंटरनेटाची आपल्या आणि ताच्या फॅमिली संबंधित डीप फेक आणि बदनामी करपी कॉन्टेंट प्रसारित करपा आड मुंबय उच्च न्यायालयात दिवाणी खटलो दाखल करपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. उच्च न्यायालयान ताका हो खटलो दाखल करपाची परवानगी लेगीत दिल्या. सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मांक मेटा सयत आणि हेर अज्ञात पक्षांक प्रतिवादी म्हणून नांवां दिवपाची याचिका थारायल्या. वादग्रस्त आशयात गडकरी आणि ताच्या फॅमिली T20 धोरणांतल्यान मेळिल्ल्या कथीत फायद्यांकडेन जोडपाचो दावो केल्ल्यान ही प्रक्रिया आता सुरू केल्या. सामाजिक वावरपी सोनम वांगचूक हांकां हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिल्ल्याची घोशणा केली. आता लडाखाक परत वचचे पयलीं आपूण पयलीं महात्मा गांधीजींक श्रद्धांजली दिवपा खातीर राजघाटाचेर वतलो अशें वांगचूक हांणी कळीत केलां. तशेंच वांगचूक हांणी आपल्या समर्थकांचे तशेंच गुरुग्रामांतल्या मेदांता हॉस्पिटलांतल्या दोतोर आनी कर्मचाऱ्यांचे आपल्याचेर केल्ले उपचारा खातीर उपकार मानले.